सांगलां की म्हाका हे पावटी पार्टीन तिकेट दिल्या, म्हाका लडोवपाची हे पावटी म्हाका खोशी आसा. I am interested in contesting if I am given ticket, कित्याक ही फाटले 5 वर्सां एज एमपी हांवें भरपूर काम केल्लें आसा. लोक आमकां निवडून हाडटात, जे गोंयचे कितें प्रस्न आसात ते पार्लमेंटान वयर काडपाक आनी आमकां कितें फंड्स जे मेळटात ते लोकां खातीर युटिलायज करपाक. हे दोनूय वस्तू हांवें विथ डिवोशन हांवें केल्लें आसा. म्हाका आमचे सावथ गोवा लोक वळखतात, देखून म्हाका फाटले चार पावटी म्हाका निवडून दिल्लो आसा. हांव लोकांक आभारी, पूण I have not let them down. लोकांक I have not let them down. कितें करूंक जाता तें आयज पर्यंत हांवें करून दाखयल्लें आसा. आतां अंडा एमपी लॅड हांवें म्हजे सगले जे पयशे जे आशिल्ले ते हांवें लोकां खातीर, गांवचे खातीर मोडून काबार केले. आनी म्हाका आदले मेंबर ऑफ पार्लमेंटाचे 2 कोट्यो 60 लाख मेळ्ळेले आसात, तेय हांवें सगले काबार जावचेच आसा, जायत आयले पूण जावचेच आसा. आतां फाटले 5 वर्सां हांवें जे मारो गोशीर आसा ते रूंद जावपाक म्हूण 20 विलेजींनी हांवें स्लॅब्स दिल्ल्यो आसा. Street lights and high mast चार विलेजींनी दिल्ले आसा. तीन एम्बुलन्सी दिल्यात, हर्स दोन दिल्यात, पांच सेमिट्री केल्यात, तीन प्ले ग्रावंड केल्यात, सीसीटीव्ही तीन पंचायतांनी दिल्यात, जिम्नेजियम तीन दिल्याय, आर्टिफिशियल लॅब्स तीन पास केल्ल्यो आसात आनी computers and IT hardware 45 इस्कॉलांनी आमी दिल्ल्यो आसात. आनी थ्री व्हिलर्स जे आमचे हँडिकॅप भाव आनी भयण्यो आसात, हांवें 53 ह्यो बायक्स हांवें लोकांक दिल्ल्यो आसा. लोक रावता की हो एमपी आहा, तो आमकां कितें मदत करतलो म्हूण. हांव केन्नाच फाट सोडूंक ना. ह्या पांचूय वर्सांनी हांवें 207 आनी 77, 277 हांवें क्वेश्चन घाल्ली. तांतली 14 स्टार, म्हणजे ती आमगे एवरीडे स्टार क्वेश्चन येताय, 20 येताय. तांतली नॉर्मली सात आठ उलोवपाक मेळटा, ह्यार मागीर टायम पास काबार जाता एक वर. आनी अनस्टार्ड मुगेली 87 आयिल्ली आसा. अनस्टार्ड म्हणचो हें दोगांयचो रिप्लाय मेळटा बरोय, पूण क्वेश्चन विचारूंक मेळटा. सांगपाक सगले जे गोंयचे इश्यूज आसा ते आमी सगले रेज केल्लेले आसा. खंयचोच इश्यू तुमी क्वेश्चन घाल्यात, तो जो म्हज्यान पार्लमेंटान वयर काडूंक जावंक ना, तो हांवें मंत्र्यांक पत्र बरोवन तांचे दोळे मुखार हाडलेले आसा. तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां, कोणूच म्हणटात की अरे, आमचे खासदाराले परफॉर्मन्स कितें, ते दोळे धांपून आसात आनी तांचे कान बयरे आसात. त्या मनशांनी केन्ना म्हाका पोट पर्यंत दिवंक ना. हांव तर आयज पर्यंत इतले पावट म्हाका निवडूंक आयलां ते म्हजे बरे देखणार ज्यो आसा तांकां लागून. तांणी म्हाका आयज पर्यंत सोडूंक ना आनी एक पावटी म्हाका तिकेट मेळ्ळ्यार जरूर ते म्हजे बराबर आसतल्यात, हो म्हाका बरोसो आसा. आतां काली सीएम उलयल्लो आसा, आरे, ह्या कडेन कांय करूंक ना. हांव ताका सांगूंक सोदतां, तोंड बंद दवर आनी दोळ्यांनी कान उगड तुजे. तूं चीफ मिनिस्टर. आतांच हांव पणजे भोंवपाक गेलो. स्मार्ट सिटी सगळे हिंग मारक बंद, थिंग मारक बंद. हांव सीएमाक सांगूंक सोदतां, तूं after all you are the chief minister. Make sure that there is coordination between departments. It is not smart city. Panjim has become ugly city. Smart city ना. कित्याक टायमार केल्लें जायत हें जावपाचें. काल हांव सांताक्रूज गेलो, तो मार्गाचेर आनी वचपाचें ना. आतांच म्हाका फोंडें सावन फोन आयलो, थिंगा डेरी आहा त्या मार्गाचेर, थिंगूय उगडलां. कितले तेंप जालो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट आनी पीडब्ल्यूडी कोण कांय करनाय, हो ताजेर घाता, हो ताजेर घाता. तेन्ना हांव चीफ मिनिस्टराक मागूंक सोदता, have a meeting and bring see that there is coordination between departments. Goa तरी मुखार वतलें. आनी चीफ मिनिस्टर जावन गेले, टायमार कामां जावपाक जाय. तुमी फकत उलोवपाक बीजेपी सरकार म्हणटा, तो एश्योरन्स दिवपाक, कांय करून दाखोवंक ना. आतां आमी कितले फावट तुज्या मुखार हाडले आनी आमकां लॉ दिसता पेपर वाचून की ह्युमन रायट्स कमिशन आनी वॉर्निंग दिवची पडटा सरकाराक. ह्युमन रायट्स कमिशन सरकारान कित्याक जाय? एक कितें एक मिस्टेक जाता, not all mistakes and एकूय वस्त सारकी ना. This is very bad. हांवें कितले फावटी मागले, सँड एक्सट्रॅक्शन चालू करूया. सँड मेळटा, चोरये काडटात, लोकांले बांद बांद काबार केले. It falls on deaf ears. आयज जाता, फाल्यां जाता. इतली रेंव मारूंक जाल्या ती सोय जायना, कित्याक चोरी काडटात देखून. कितलें हांवें सांगलें, हांव उलयलें थिंगा पार्लमेंटान, पूण हांव आमगे सरकाराक सांगूंक सोदता, कितें तो तुमकां दिसता केंद्रान करपाक जाय, हिंगा पयली असेंब्लीन पास करूया. Now see the jurisdiction of port. थिंग बेतूल सांगाला, थिंग सगळो सांजा थिंगसान लायला. कित्याक गरज लोकांक त्रास करूंक? आमकां we want port to survive. Port म्हणून कितें? It is Marmagao port. थिंगा सुबोध पळय आहा ते तांकां दियात आनी कोऑर्डिनेट करयात आमकां. ते आतां कोल हालूंक लागले, कोटी ते मिलियन्स ऑफ कितलेच चडयले. हांव म्हणिना पोर्ट बंद जावपाक जाय. जाय तितलोच कोल हाडल्यात जो आमकां जाय आनी हुंय शेजराक जाय, कित्याक port has to survive. Don't make it a coal hub at the cost of the health of all those people in Marmagao taluka, specially Vasco. दुसरी सांगले आमी, आमकां डबल लायन नाका. खुंयसान जाल्यार बरें आहा, तेंकां कोरां कोरां नाय. आतां माजोर्डा आसा, वास्को आमकां नाका. लोकांली आहली घरां कित्याक? It is not a bus. एक ट्रेन हिंगा आमचे सावर्डे पावल म्हणल्यार वास्को कोमेस करूंक जाता. They can have crossing at Margao. हाचे डबल लायन घालपा नाका हे कोलाक लागून. पयर आनी एकलो मंत्री सांगता, हे टुरिस्ट पॅसेंजरां ना. Unless you call coal also tourist म्हणल्यार तेन्ना हांव मानता तुमची. हें लोकां लागून न्ही, सावर्डे केलें लोकां लागून, I agree. पूण गरज थिंगा आमकां करपाक जाय, कित्याक आमकां गोवा डिवेलप जाल्लें जाय. आतां ओल्ड गोवा तें कन्स्ट्रक्शन आयिल्लें, कितली पावटी तें आमी वयर काडलें, अजून तें मोडूंक ना, तें तशें आहा. कित्याक लोक म्हणटाय ते भशेन तो तो ती बीजेपीची वर्कर. सो तेन्ना हांव सरकाराक सांगूंक सोदता, ह्यो कितल्यो वस्तू आमी तुमच्या दोळ्या मुखार हाडल्यो. अजून हेचो आमचे फार्मर्स ते ऑन स्ट्रायक, ते बाडे साफर जाताय because of आमगेले कारखान्या लागून, शुगर केन कारखानो. आमकां इथेनॉल प्लांट नाका. आनी सांगलां कितले फावट, सरकार आहा तो फायदो करपाक न्ही, सरकार आहा तो गोंयचे लोकां खातीर, लोकांची सेवा करपाक, लोकांक सोंपेपणां दिवपाक. तेन्ना हांव मागता सीएमा कडेन, मातशे दोळे उगड आनी कानूय उक्ती दवर लोकांले कितें सांगताय ते आयकपाक. कित्याक एक पाट निवडून येतरोच तूं बीजेपी रावूं, पूण तुमी गोंयचे खातीर गोंयची उदरगत करात आनी लोक जो भायर सावन ट्युरिजम आमची मेन इंडस्ट्री जाल्ली आसा. पोट ते वतात तेन्ना तांकां गोंयचें बरें उलयनी. आतांच लोकांक नदरे मुखार हाडटात. हांव हाका डायरेक्टरा कडेन उलयलां आनी उलयतलो की जायत्यो जे आमचे फ्लायट आसात ते दाबोलीचे काडटात. एक नवें कितें येता तें आमकां कांय रांदना. टायमिंगा प्रमाणे ते टायमार गेले हें आमकां कांय वायट दिसना. पूण एअरपोर्ट सदां येताल्यो त्यो आमच्या सावथ गोवा लोकांक त्रासान जावपाक जायनाय. कितें तर केंद्रान केलें तुमी हिंगा असेंब्ली पास करून धाड्यात, we are there to follow up. तुमी न्हिदून आसात. Whose opinion? As a MP you cannot have your own opinion. You are representing the state. So let the government pass, approve it here, and then send it to the government, you can follow it up. So तेन्ना हांव मागता की हो सरकार जो आसा फकत उलोवपाक एक वस्त सारकी हिंगा जायना. लोक त्रासान पडलेले आसा. कितली म्हारगाय जाल्या, भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट ना, आनी हें फकत उलोवपाक उलयात थोडे आनी काम करून दाखयात. Any question? सो समज आतां लास्ट मोमेंट तुका टिकेट दिली, तूं रेडी आसा न्हू? येस, कित्याक मुगे काम चालू आहा. हांव एज ए एमपी मुगे काम चालू आहा. आनी सांगता ते भशेन इतली एक एक सगल्याक हांवें पयली एक लेटर धाडलेली पंचायताक आनी मुनिसिपालिटीक. कितें काम आसल्यार म्हाका लेटर धाड्यात. कोण धाडलो पळय तांगे हांवें धाडटें केलां. कित्याक आमी सरकार न्ही, आमकां थोडे पयशे मेळटा. कोणें धाडूंक ना तांगेर उरली. कित्याक धाडल्यारय सगळीं काम जायनाय आनी धाडना लगेच जातली. सो कितें पळय करूंक ना तो पंचायताचो मुनिसिपालिटीचो गुन्यांव की तांणी म्हाका धाडूंक ना. तुमगे अलायन्स पार्टनर म्हणटा तुका नाका म्हण टिकेट. सी, ते आमची पार्टी डिसायड करतली. कित्याक I don't comment. पूण सांगपाक बेश्टेच उडयली कोणें म्हाका विचारलें गेल्ले फावटी म्हाका सगल्याक बरें वत पडलें आनी फातोर्डा मुगेलें इलेक्शन इन 2019 म्हाका 10,961 पडले. तेंच जे 2014 जेन्ना रेजिनाल बशिल्लो तेन्ना ताका पडले 9,600. हांव सांगूंक सोदतां हें हेर कोण काम करतले करचे ना तें party will decide. I don't comment. पूण लोक सावथ गोवा म्हाका वळखतात. 4 पार्टी म्हाका निवडून दिलो आनी हांव हे पावटी म्हाका तिकेट दिल्यार म्हाका दुबाव ना जे आमचे फाटल्यान आमचे बराबर लोक आसतले आसलोले ते म्हजे बरोबर रावन म्हाका निवडून दितल्यात तें म्हाका दुबाव ना. So what will be the future of Dabolim airport? इस्कोनात सगळे फ्लायट वयता जाल्यार? सी, ओन्ली 20% दिले, 20% उणी न्ही, पूण Dabolim airport future will be there for ever. ताका हांवें 600 कोट्यो हाडलोले आनी आतां 260 कोट्यो सुमार आनी आयल्यात आनी तांकां आनी 2 एरो ब्रिजीस करता. पूण एवरीबॉडी is selfish. आतां I want to find out एअरकोडींग कितू रेट, हिंग कितू रेट, कोण म्हणटा हिंग सुबेग. That I am going to find out from the this I am already told, and then I will meet him and discuss. So what is Dabolim will remain there for ever and ever. सो आतां ते सी ए म्हण बील येयला न्हू, तेजेर तुजें रिएक्शन कितें? सी ए येयला न्हू? हय, ताचेर हांव ते आमगे party no comments. Sir, Vijay Naik हे केले तुम्ही फातोर्डा खातीर कितें फंडींग दिवंक ना तांकां अशें कितें? आतां सांगील मरे, कोणें पळय आयिल्ले तांकां हांवें सगळें दिलें म्हूण. कोण आयलो ना ताका हांव सपन पडूं जाय. Thank you. देव बरें. आतां जालें of the record कितें.